In fields he preached with burning light, to fish, to crowds both day and night. When all seemed lost he showed the way, Saint Anthony still hears us pray. मोगाचनो मलगडी आमच्या कुटुंबांतली, आमच्या फिरगेजीची, आमच्या समाजाची मोलादीक दिरवी. कित्याक हो संदेश आयच्या वांजलांत आमी आयकलें, सर्गींचें राज म्हणल्यार मोलादीक दिरवें आसल्या बरी, मोती आसल्या बरी म्हणून. आनी देखूनच हांवें हो संदेश काण गेला. आयच्या दिसा आमी जागतीक मलगड्यांचो दीस आचरण करता आसतना आमची मलगडी, आमची मोलादीक दिरवी हे सत आमी समजून जिवंक जाय. आनी ह्या वर्साक आयच्या दिसा आमी जागतीक मलगड्यांचो दीस आचरण करतात आसता. 2021 पापा फ्रांसिसान हें आचरण आरंभ केल्लें. आनी आयच्या वर्सा जागतीक मलगड्यांचो दीस. आनी ह्या वर्साक पापा लियोन हांव तुका केदेंच विसरावचो ना, हांव तुका केदेंच विसरावचो ना, हो एक देव वाक्य काण गेला ताणें येजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें अध्याय 49 ओळ 15. हांव तुका केदींच विसरावचो ना. सर्व मलगड्यांक देवान म्हणचें हांव तुका केदींच विसरावचो ना. आमकां कळीत आसा मलगड्यांक उडास उणो म्हणून. तें सत. उलयलें उलयतात, परत तेंत उलयतात. विसरोणी चड तांकां मलगड्यांक. एक पुटी आब घरा केदाळे मायक व्हडले मायक हानी स्वीटी डार्लिंग म्हणून आपोवचें खंय केदाळाय आबान. नातवाक तें आयकून आजाप. नातू विचारता खंय आबा कडेन, आबा कितलो मोग तुका म्हज्या व्हडली मायचे वयर. तो व्हडलो आप सांगता खंय मोगी ना मत्ती ना, तिसो ना म्हाका तिचें नांव म्हाका उडास ना, देखून हांव स्वीटी हानी म्हणचें म्हणून. तांकां उडास उराना. तुमकां कळीत आसा आमच्या घरांनी आमची मलगडी आसात, तांकां उडास ना, तांकां विसरोणी आसा वय. मोगाचनो तुमची कुटुंबादाराय तुमकां विसरून आसूंक पुरो. म्हाका कळीत ना हें घडटा कुटुंबांनी. मलगड्यांक आमी विसरात. हांव तुमच्या कुटुंबादारी तुमच्या कुटुंबादारांनी तुमकां विसरून आसूंक पुरो, पूण देव तुमकां केदींच विसरोवचो ना. बरोसो दिवचो वाक्य पळया. देव तुमकां केदींच विसरोवचो ना. आनी देखूनच देवान तुमकां तासो स्थान दिला. हें समजून जिवंक जाय हर एक मलगड्यान. वडिलां कोण आसात आमच्या फिरगजींत, आमच्या कुटुंबांत, देवान तुमकां तासो स्थान दिला. कित्याक हांव सांगता, देव कोण? आम्हा सर्वांचो मलगडो. देव सगळ्या रचनेचो मलगडो मनीस तो. मलगडो तो वडील, आम्हा सर्वांचो वडील देव. आनी तशेंच आमच्या समाजांत तासो स्थान देवान तुमकां दिला. तुमी ह्या फिरगजीची वडिलां, तुमच्या कुटुंबांतली वडिलां, देवाचो स्थान तुमकां ताणें दिला. आनी देखूनच एक म्हणल्यार उतरप्राय आमी आपोवणें जावन स्विकार करूंक जाय. देवान आमकां एक आपोवणें दिला. वडील जावन जिवंक, वडील जावन घर कुटुंबाचो वडील जावन जिवंक देवान म्हाका एक आपोवणें दिला, एक भाग फावो केला. देखून कोरगोंजे येनाकात, कोरगोंजे येनाकात. अयो म्हाका थंय दुखता, म्हाका हांगा दुखता, कशी आसाय म्हणून विचारला, कसो आसाय म्हणून विचारल्यार काल सांगचें फादर, प्राय जाली न्ही फादर. कोरगोंचे देव केदाळा म्हजो उगडास काडटा की कोत्तू ना फादर. ना, संतोशान जिवंक आसा मोगाचो न्हू. तुमकां मेळ्ळलो भाग आमकां मेळटा की ना की कळीत ना. वय न्ही,
तुमी आतां तुमच्या उतर प्रायाक पावल्यात. आमकां ती प्राय पळोवंक मेळटा की देखूंक मेळटा की आमकां कळीत ना. देवान तुमकां फावो केलां तर देवाक अर्गां दिया, तें एक आपोणे जावन स्विकार करा. मात्र न्ही, हांवें सांगलें देवान ताचो स्थान तुमकां दिला जाल्यार ताचे बरी तुमी जिवंक आसा. तें आनी एक सोत आसा. प्राय जाल्ल्या उपरांत आमी स्वीट 16 बरी जिवंक ना. 60-70 उतरल्या मागीर हांव रुखाक सोडटा म्हणल्यार जायना. जागृत. देवान सांगलां ताचो स्थान तुमकां दिला जाल्यार देवा बरी जियेया. ह्या संवसारांत आमच्या कुटुंबांनी देव कितें करता? देव बेसांव दिता. देव बेसांव दिता. आमकां बेसांव जाया. देव बरी देख आमकां दाखयता. तुमी आमकां बरी देख दाखया. देव तिदवणी दिता. आमकांय तुमी तिदवणी दिया. ल्हानांक तुमी तिदवणी दिया. आनी तुमचे थंय कितें सगळी बरेंपण आसा तें आमचे थंय वांटून जियेया. देवान जियेल्ले बरी. मलगड्यांक हांवें सांगचें, देव तुमकां केदींच विसरोवचो ना. कित्याक देवान ताचो स्थान तुमकां दिला तर देवा बरी आमच्या मदें तुमी जियेया. आशिर्वाद बेसांव दिया. शिराप घालनाकात. साबारपुटी हांवें आयकलां मलगड्यांनी शिराप घालचो. भुरगीं थोड्या फाटी सूख करतात मोगाचें न्हू. ल्हानां सूख करतात वय, पूण शिराप घालनाकात. तूं नाच जावन वचू ना. मलगड्यांनी तें सांगूंक ना. देवाचो स्थान तुमकां दिला. बेसांव दिया. बरी देख दिया. आमकां बरी देख दिया. तुमच्या उतरांनी, तुमच्या करण्यांनी नाका जाल्लें उलोवचें न्ही. तुमी तुमच्या तोंडांतल्यान नाका जाल्लीं उतरां येवचें न्ही. मलगड्यांक हांवें सांगचें, तुमच्या तोंडांत तें आयकूंक बरें जायना. बरी देख दिया. तिदवणी दिया. आमी सूख करता वय, तें समा न्ही, हें समा. तिदवणी दिया. तुमचें थंय कितें सगळी बरेंपण आसा तें आमचें थंय वांटून घेया. देवा बरी जियेया मोगाचें न्हू. बरी देख दिया आमकां. आनी कशें हें करचें? पयल्यान पयलें आमकां भावार्थ शिकया. आमकां मागणें करूंक शिकया. मोगाचें न्हू, भावार्थ बुकांत हांव येना. तूं कितलेंय कॅटेकिसीस क्लास काडूंक पुरो. तुवें कॅटेकिजम क्लास आसा न्ही, कितलेंय शिकोवंक पुरो. आमच्या सिस्टरांनी जावंक पुरो, हांवें जावंक पुरो. आमी कितलें शिकयल्यार तें तांच्या मतीक वचना. तुमच्या जिविता मुखांतर तुमी शिकया. मागणें भावार्थ कितें म्हणून तुमी आमकां शिकया. हांवें सांगलें भावार्थ बुकांत हांव येना मोगाचें न्हू, जिवितांत हांव येवचें. तुमी पळया, सान पावलो न्हू तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र, अध्याय 1 वोळ 5 तो कितें म्हणटा पळया. तुजो परजळटा तसलो भावार्थ तुजे आजे लुईसांत हांव शिकलाय. तूं भावार्थ कैतान येता, वडिलांत हांव येता. आमच्या वडिलांत हांव वय न्ही. आमकां कोणें कुर्साची कुरी काडूंक शिकयल्लें? आमकां म्हाका कोत्ता म्हज्या मायन. आयच्या दिसा ह्या दिसांनी हांव पळयतां भुरगीं येतात अशें करतात. माय तशें शिकयना. आवयन शिकोवन आसूंक पुरो, म्हाका गोत्तू ना, वा बापायन शिकोवन आसूंक पुरो, पूण माय तशें शिकयना. मायन कुर्साची कूड काडूंक शिकोवचें कशें? संत कुर्साचे उर्वेन निवार आमकां आमचे देवा. तुमकां म्हाका गोत्तू ना. म्हज्या मायन म्हाका कितें केलें? हात दवरून शिकयलें म्हाका. काड रे अशें. काड घट्ट दामून. मायन शिकोवचें. मागणें करूंक शिकया. कुर्साची कुरू काडूंक शिकया. तुमच्या भुरग्यांक गोत्तू ना. एखाद्या वेळा तुमच्या घरांनी मलगणी आसतोनी तुमच्या नत्रांक तुमी शिकोवना जाल्यार वेस्ट. ती उतर प्राय वेस्ट तुमकां देवान दिल्लें. शिकया मागणें. सकाळींची मागणी जावन वचूंक पुरो. मिसाक वचूंक. म्हजी माय म्हाका एकच एक दीस घरान न्हिदोंक सोडोना. घरा रजेक आयल्या वेळार, बोर्डिंगांत हांव रजेक आयल्या वेळार सकाळीं 5:30 जाताना येवन उठ रे मिसाक वचोंक आसा रे, उठ रे न्हिदोंक सोडना. कितें करचें? उठोन वचचें मागीर.
तेर शिकयतना पळया दिमी म्हूण तेर शिकोवचो भुरग्यांक घरांनी तेर सुरू जाताना आतां ओके संजेचे मागणें सुरू जालें तेर सुरू करतना पयले सगळे ल्हानांनी दिमी घालूंक दिमी म्हणूंक आसा दिमी घालूंक आसा थोड्यांक 5 मिस्तेर दिमी घालून तूं सांगूंक आमच्या घरांनी म्हज्या घरांत पयलो मिस्तेर मागीर 5वो दुसरो तिसरो चवथो बशयेत 5व्या मिस्तेर पत्त्यान उठायचें थोड्या म्हज्या बापूच्या घरांक थंय तांकां 5 मिस्तेर दिमी घालून सांगूंक बाबार्थ शिकया मोगाचो न्हू बाबार्थ शिकया दुसऱ्यान जिविताचो अनुभव आमकां शिकया बाबार्थ शिकया जिविताचो अनुभव आमकां शिकया तुमी जियेल्यात न्ही कितें गरजेचें म्हणून तुमकां कळीत आसा आस्त बोदीक दुडू क्षणीक तें गरजेचें न्ही म्हणून तुमकां आतां कळटा कित्याक तुमी जियेल्यात मागणें मोग संबंद शाश्वीत तें तुमकां आतां आशा येता बगूंक जाय म्हणून तेंच शाश्वीत तें तुमच्या ल्हानांक शिकया तुमी कितें गरजेचें न्ही तें तुमच्या ल्हानांक शिकया आमकां कळीत ना तें आमी जियेत तसो तुमी जियेल्यात तुमकां कळटा आतां कळटा वय न्ही आतां कळटा तुमकां बसून आसतना हें पुरो हांवें सक्कडी केलें न्ही कितें फायदो कांय फायदो ना इतलें सक्कडी केलें कांय फायदो ना आतां तुमकां कळटा तें आमकां शिकया जिविताचो अनुभव आमकां शिकया आनी भोव प्रमुख जावन आदले बरे संप्रदाय आमकां शिकया मोगाचो न्हू बरे संप्रदाय आज मीस जाल्ल्या उपरांत हांव एक तुमकां वॉट्सॅपार एक मेसेज धाडटा बारी बरी मेसेज मलगाणींनी कशें जियेचें संप्रदाय बरो संप्रदाय कितें सक्कडी आसा तें आमी कशें हेरां थंय वांटून जिवोवंक आसा तें हांव तुमकां धाडटां कन्नडांत आसा संप्रदाय बेसांव मागचें वडिलां लागीं ओके मागणें जाल्ल्या उपरांत आमी बेसांव मागता पूण आदीं कशें म्हणल्यार कोण म्हण वडील घरा आयल्यार ताच्या लागीं पयलें ल्हानांनी वचून कितें मागोवंक आसा बेसांव मागोवंक आसा बेसांव दी धाडटो बेसांव दी अंकल आतां ना जावंक पुरो थोडें बरी कार्य जाताना कशें तें आचरण करचें तें शिकया गलीज बगता थोड्या फावटी म्हाका गुत्तना हांगा हांवें पळोवन हांव सदांच फंक्शनाक वचना तुमकां गुत्ता हांव फंक्शनाक आनी अटेंड जायना थोड्या फावटी कुंगाराच्या फंक्शनाक सोरो वणसो तुमी केला गे म्हाका गुत्तना कुंगाराच्या फंक्शनाक दुसरो ओके जालें गी जाल्ल्या उपरांत घरा वचून पिये तुज्या कुटुंबादारा सांगाता जाय जाल्यार तुका सगळ्या पब्लिकार हिंदुवांची येवन आसतात तांचे मदें आमचें एक साक्रामेंताचें कार्य जाता आसा थंय सोरो वणसो म्हाका कळीत ना मलगाणी पळयतात न्ही तुमी वगत बसल्यात गी तुमी सांगूंक आसा हें करचें बरें न्ही हें आतां करचें नाका संप्रदाय उरया आमचे बरो संप्रदाय कितें आसा तें आमी उरोवंक जाय मलगड्यांक सांगलें हें हांवें देवान तुमकां ताचो स्थान दिला तर अशें जियेया देव सांगता अशें जियेया हांव तुका केदींच विचरोंचो ना पूण म्हज्या बरी तूं जियोंक प्रयत्न कर वय ल्हानांक कितें सांगता आमकां देव कितें म्हणटा आयचे दिसा कितें म्हणटा आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें सोलोमन राय देवा लागीं कित्या खातीर मागता कितें विचारता म्हाका जणवाय दी म्हणटा वय न्ही तुज्या जणवायन बर म्हणटा मोगाचें न्हू बायबलांत जणवाय म्हणल्यार आमी देवान पळोवचें बरी पळोवचें हर एकी सगळ्यांक देव कशें पळयता तशें आमी पळोवचें हर एकी देवाच्या दृश्टीन पळोवचें आमी जणवाय म्हणल्यार तीच तर देव मलगाड्यांक वो स्थान दिला जाल्यार आमी तांकां तोच स्थान दिवंक आसा देवाचो स्थान तांकां आमच्या समाजान दिवंक आसा तर पयल्यान पयलें मोगाचें न्हू पयल्यान पयलें आमची मलगणी आमकां आमच्या गिफ्टा खातीर आशेनात आमच्या सांगातपणाक आशेतात हें आमी मतीन दवरून जिवोवचें वय न्ही आतां मलगडी कोण आसत हांवें तुमकां विचारचें तुमकां भांगार जाय गी तुमकां रुपये जाय गी नाका तुमकां पूण तुमी सांगातपण आशेतात देखून मोगाचो न्हू ल्हानांक हांवें सांगचें इल्लोसो सांगात दिया तुमची गिफ्टां नाकात एक फावटी ते एक चेरके भुरगे खंय
प्रायवंत आवय बापाय घरां आसात इंडियांत आसात अमेरिका आसात खंय आनी आमच्या आवय बापायक आमी कितें म्हणी करीचे व्हडल्या पुतान ताणें एका करोडाचे कार बेंज कार काडून दिले खंय प्रायवंत आवय बापाय बेंज कार 1 करोडाचे म्हज्या बायक खुशी जाता म्हज्या बापाक दिलें दुसऱ्या पुतान 1 करोडाचें घर बांदून दिलें खंय व्हडलो बंगलो बांदून दिलो खंय आनी तिसऱ्या पुतान कितें केलें मायक बायबल आयकोवचें म्हणल्यार बारी आतां वाचूंक जायना बायबल वाचचें म्हणल्यार बारी खुशी आतां वाचूंक जायना देखून एक कीर काडून 1 करोड खर्च करन सगळें बायबल ताका बायपाटा करयलें खंय किराक मागीर उपरांत थोड्या दिसा उपरांत आवयचें लेटर आयल्या अमेरिकाक आवयन बरयलां खंय व्हडल्या पुताक पुता तुवें 1 करोडाचें कार दिलें म्हज्या बेडरुमांत आनी हॉलाक वचोंक म्हाका तांक ना हांवें हें कार काडून कितें करचें दुसऱ्या पुताक पुता इतलें व्हडलें घर बांदयलें कोणें नितळ करचें पुता म्हाका 1 कूड पुरो तिसऱ्या पुताक सांगता गे देव बरें करूं पुता तुका मात्र म्हजें कश्ट समजलें म्हाका डॉक्टरान सांगिल्लें कुंकडाच्या पिलाचें कालें सूप करून पियेल्यार तुज्या हाडांक बोळ मेळटा म्हणून आनी तुवें खंयचें एक पील धाडलें पळय तें हांवें सूप करून आमी सूप करून पियेलें देव तुका बरें करूं देव तुका बरें करूं हांगाच्यान तांकां नाका गिफ्ट आमचो सांगातपण जाय बसून तांच्या लागीं उलया थोड्या पटी उलया सांगातपणा कशें येतात दुसरें ती कर्स न्हय ती आमची आस्त आमची मलगडें कितलें कर्स करचें फादर कितलें पुटी आसपत्रेक आपोवन व्हरचें फादर बिजनेस करतात आसात गे तुमच्या मलगड्या लागीं इन्वेस्ट केल्यार प्रॉफीट मेळाचे हांगा इनपूट मात्र आउटपूट ना कांय फायदो ना कितलो करसिल्यार ना तशें उतरां उलोवचें न्हय मोगाचें ना आमी ती आमची आस्त मोलादीक दिरवें मोतयां आनी तशेंच आमी तांकां गौरव दिवंक जाय आनी तिसरे सुवातेर अखेरीक हांवें सांगचें तांकां आमी सोंसचें न्हय आमी तांकां आयकूंक जाय कितलें सोंसचें फादर हांवें थोड्या फावटी तमाशेक सांगचें कॉन्वेंटाक गेल्ल्या वेळार विनेट सिस्टर उलयलें तूं उलयत आसता हांवें सांगचें कशें सोंसतात की तुमी काय म्हणून आमी सोंसचें न्हय मोगाचें न्हू आमी तांकां आयकूंक जाय 1000 पटी उलोवन दित सांगलें सांगून दित आयकोचें वय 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 आसचें आनी आयकोचें आनी कालें करचें कितें करचें तुमी एक व्हिडिओ पळयला दिसता एक प्रायवंत बापायक व्हीलचॅरा वयर बसयला पूत पेपर न्यूज पेपर वाचतात आसा आनी एक गिरपुजी येवन बसता टेबला वयर तुमी पळयलां गुर्तू ना म्हाका टेबला वयर बसता प्रायवंत बापाय विचारता पुता तें कितें ते गिरपुजी बापा उपरांत ती गिरपुजी वचून ते झाडा वयर बसता परत्यान वो आप विचारता पुता तें कितें हाका इल्लोसो राग चडटा इल्लोसो ते गिरपुजी बापा ते गिरपुजी वचून ती गिरपुजी वचून रुखा वयर बसता परत्यान वो विचारता बापा पुता तें कितें म्हाका राग येयलो ती गिरपुजी म्हणून सांगलें न्हय आनी ती गिरपुजी वचून परत्यान खंय वचून बसता वो परत्यान विचारता पुता तें कितें हाका राग येता न्हय कितले फावटी सांगचें म्हणून पेपर पुरो उडोवन येता तो बापाय म्हणटा तूं ल्हान आसतना तुवें विचारलें तो सवाल 1000 फावटी विचारतलोय आनी हर एक फावटी तूं विचारतना म्हाका संतोश भोगतालो म्हजो नातू म्हजे लागीं उलयतालें म्हजे लागीं विचारतालें म्हाका संतोश भोगतालो आनी परत परत तुका हांवें तीच जवाब दितालो हांव मोगाचें न्हू इंदू नानागे नाळे निनागे ते हांगा सिमिस्ट्रीन बरयलां ताका अर्थ ना पूण हाका हांगा अर्थ आसा म्हाका ती प्राय पळोवंक मेळटा
म्हजो उडास कसो की म्हाका कळीत ना. आतांच म्हाका सगळें विसराता. कांय उडास आसना म्हाका थोड्या फाटी. पूण त्या प्रायेक हांव पावल्या उपरांत, उतर प्रायेक पावल्या उपरांत हांव कशें की म्हाका कळीत ना. देखून मोगाचो न्हू आमच्या मालगड्यांचो आमी मोग करया, तांकां गौरव दिवया, सन्मान करया, सन्मान करया. केवळ उतरांनी न्ही, आमच्या करण्यांनी.